नमस्कार हांव कार्मिना बार्बोजा तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता. परदेसान भेट दिवन बानासतारीच्या ऑफिसाची केशींतले बेली आड वेता म्हूण फोंडेच्या कोर्टान मंगळारा दीस AAP हाचो गोंयचो मुखेल आदवोगाद अमित पालेकाराची बेल कॅन्सील केली. ते विशीं आदवोगाद पालेकारान मंगळारा दीस उंचल्या कोर्टान क्रिमिनल रिव्हिजन पेटिशन घाला. कोर्टान ताका मोदी विसो दिवंक ना अशें आदवोगाद नितीन सरदेसाईन सांगलें. आमी ताका सोदूंक भोंवताव. आमी बेलीक विरोध करतल्यांव आनी कोर्ट सांगता त्या प्रमाणे फुडें वेतल्यांव म्हूण SP क्रायमाचो SP राहुल गुप्तान सांगलें. आज आम्ही सकाळी 10 वरांचेर सुमार ताची केस फायल केला. इट इज अ क्रिमिनल रिव्हिजन दॅट वी हॅव फायल्ड आणि कोर्टाक मेन्शन केली आमी की आयज घेवची म्हणून. सो कोर्ट म्हणलो गेलो आज आपल्याक टायम मेळचो ना घेवपाक, आमी फाल्यां घेवया आणि इन द मीन टायम तूं दुसऱ्या पार्टीक नोटीस दी, जे कोण पार्ट्यो आसा तांकां नोटीस दी आणि फाल्यां आयकुया म्हणून. ओके. पूण आता अमित पालेकराक ताजो शोध चालू आहा न्हू, पूण ताजेर कशें कितें? सध्या कोर्टान इंटरिम रिलीफ कांय दिवना, सो पुलिसान ताका सोदून काडपाचो. ओके. ताजी केस ही फाल्यां दवरल्या न्हू सकाळी? हय हय, फाल्यां सकाळी 10:30 जातली. ओके. हायकोर्टान? हय हय. ओके. Looking for him. We are looking for him. Uh-huh. Now he has applied for bail to High Court, so what does the crime branch do? Whatever the law mandates us to do, that we will oppose again the notice will come to us and we'll file our reply. उमेदीन आपणाची जबाबदारी पाळपी गोंयचो आदलो खेळामंत्री फ्रांसिस्को मोंतक्रूज जाणें गोंयचें नांव राष्ट्रीय आनी अंतरराष्ट्रीय फुटबॉलाच्या आनी क्रिकेट खेळाच्या मापार पावयलें. तो मंगळारा दीस सकाळीं 79 वर्सांचे पिरायेर ह्या संवसाराक अंतरलो. क्रूज बाबान गोंयान खेळांत जे म्हत्वाचें योगदान दिलें ताचे खातीर तो गोंयकारांच्या मनांनी आजुनूय गौर करून आसा. 1918 वर्सा ताणें नेहरू कपाच्या खेळ घडोवन हाडलो. 180 दिसां मदें फातोर्डेचो नेहरू स्टेडियम बांदून रिकॉर्ड घडयलो. त्या उपरांत ह्या स्टेडियमाचेर अंतरराष्ट्रीय क्रिकेटीचो खेळ जालेले पळोवंक मेळटात. बाणावलेचो आदलो आमदार मोंत क्रूज त्या स्टेडियमाचे बांदावळीक लागून सगळ्यांच्या उगडासान साश्टांक जिवो उरला. ताची मोन्नाची रीत ब्रेस्तारा दिसता रायल्या. खूब दूख जाता. आयज सकाळीं बाब मोंत क्रूज सोंपले. जरी तर ते आयज आमचे बरोबर ना, तांचो वावर, तांचें कार्य, तांचें काम जें ताणें गोंयचे पासत आनी भोव करून खेळाच्या मोडार जें केलें त्या गोंयच्या इतिहासान सदांच उरतलें. But Montcruz is immortalized by his construction of a stadium, a state-of-art complex in Goa at Fatorda. In fact, he completed that stadium within a record time. I remember in 1980, when I became the MLA for the first time of Naveling constituency. In 1980, Fatorda was part of Naveling constituency, and we had only 30 constituencies. So as a young MLA, when I happened to be a member of the Town and Country Planning Board, I brought 5 major projects for Naveling constituency in Fatorda: Judiciary Complex, Kadamba Complex, Market Complex, Sports Complex, and Kala Academy Complex. In fact, on 19th of November, on the occasion of birth anniversary of our then Prime Minister Indira Gandhi, we put a foundation stone at this Fatorda complex to start the major complex. Nothing happened. It is only when Montcruz became a Minister of Sports, he took that as a challenge. He completed the stadium within a record time. Of course, the government of India, and that time Mrs. Margaret Alva was the Minister of Youth Affairs and Sports Affairs.
So a lot of help came from the government of India, but he personally saw that he completed the project within a record time. Goa has had the unique privilege of hosting international football matches and as well as international cricket matches, especially the ODI fixtures. This has been made possible because Goa has the only international accredited outdoor stadium, and that's the Nehru Stadium at Fatorda. If all these matches at international level could take place in Goa and at Fatorda in Margao, the credit goes to one man, and that's Francisco Monte da Cruz, the then sports minister, who is no more. He left this world today on Tuesday, and we remember him on his passing away and joining the Creator. I am very saddened today on hearing the news of Mr. Monte da Cruz, the former sports minister and sportsperson himself, has passed away. I would like to say one thing. When the Nehru Stadium was built, I was next to him during the foundation stone laying ceremony along with our former Chief Minister, Mr. Prasad Singh Rane. Since then, I am from Taligaon, but I had built a house in Fatorda, which is very close to the stadium. And after all day activities of mine, I would join him after 6:30, 7 o'clock and spend my time up to 9 o'clock and go back to have my lunch. But I tell you one thing, even after that I would join him. He was such a man, I called him a strong-willed person, a man of commitment. And he was so restless sometimes, if you couldn't get certain material, construction material, he would get upset, move around, but he would do here, ring the telephone here and there for somebody, see that the material arrives in time and no shift is being disturbed of the Nehru Stadium. This I have witnessed him personally. And we would discuss a lot of things only about football and about the stadium until the stadium was built completely. He is such a man. He has given, I say it is a selfless service he has done, and he has given a great stadium for the people of Goa. We have seen so many international matches during the time of Nehru Cup when it was inaugurated, and after that so many matches have taken place. I played 6 years on that stadium, but every time I can tell you, it is almost 35 years now when the stadium is being built, and it is still stronger. It's a sad day today कित्याक आमगेलो बाणावलेचो एक्स MLA आनी गोंयचो मिनिस्टर बाब फ्रांसिस्को मोंते दा क्रूज he passed away, and whole of Goa, whoever remembers him and who has worked with him, are in a deep shock. कित्याक आज जे मनशान डेव्हलपमेंट म्हणटाय तें कितें तें 180 डेजा भितर येदोल फातोर्डा स्टेडियम जो बांदलो आहा, जो आज देखून हाल्लो ना, मोडना, and that too at the time when there used to be limited resources, manpower was at a different level of style. तेन्ना त्या मनशान हो डेव्हलपमेंट स्ट्रक्चर करून दाखयलो. He'll be always remembered for that. He also had a vision about water. तेणे एक पाट म्हणलें की आपल्या मिनिस्ट्री दियाय आनी आपण गोंय उदकान बुडोवन दाखयतलो, which means scarcity of water will never happen in Goa. And he had that thought process of doing something different. I'm privileged to have his blessings before my elections. I was privileged to honor him in my constituency a couple of times. I took that opportunity. दोंगुल्लो कात्रो फाटले 100 म्हयने एकूय परवानगी दिवंक ना म्हूण टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग मिनिस्टर विश्वजीत राणेन सोमारा दीस पोरगोटले. कायद्या आड कोत्तुबा आदत्तात जशे परी दोंगुल्ल्यो कातोत्तात ताका त्यास्त म्हूण 1 लाख ते 1 कोटी रुपया फायन घालूंक TCP खातें आपणाच्या कायद्यान बदल करूंक तयार जाला म्हूण ताणें फुडें सांगलें. कायद्या आड जाता तें आडावंक हेरूय खात्याचें म्हत्व ताणें ह्या वेळार सांगलें. त्या भायर हे विशीं नागरिकांक मार्गदर्शन करपाची तयारी चलता, जातूंत इंजिनियरां कडच्यान
मात हे विशीं रिपोर्ट घेतले अशेंय ताणें सांगलें. जाला की आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलेलें आसा बोर्ड मिटिंगेन आनी गेले 6 म्हयनेचे वयर जाले की TCP आनी टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट सक्रीय आसा इल्लिगॅलिटीचेर नियंत्रण हाडपाक. कारण इल्लिगॅलिटी कसले त्यो जे परमिशन न घेतलेले गोष्टी चालू आहा म्हणून हांवें पयर उल्लेख केल्लो. आनी हे सगळे हिल कटिंग जे जाता गोंयांत खंयच TCP डिपार्टमेंटाचे परमिशन ना. आनी म्हणूनच खंय तरी चिंतीत विशय की जे डिपार्टमेंट जे संबंदीत आहा आनी जे डिपार्टमेंट जेंची जबाबदारी आसा ह्यो सगळ्यो गोष्टी करपाक हे डिपार्टमेंटान पयर मुख्यमंत्रीन बी स्टेटमेंट केल्लो आनी हांव ताका पूर्णपणे म्हाजो पाठिंबा मुख्यमंत्री स्टेटमेंटाक की मुख्यमंत्रीचो स्टेटमेंट जे केल्लो की तलाटी आनी डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार ह्या लोकांनी ह्या सगळ्या गोष्टीचेर लक्ष दवरपाची गरज आहा. आनी ते मुख्यमंत्रीच्या आदेशाच्या अनुसार त्यांनी ते दवरतले म्हाका खात्री आहा. पूण हे जे पेपरान हांव पळयता सगळीकडे जे गोश्टी येता एक बी हिल कटिंग परमिशनाचें परमिशन TCP डिपार्टमेंटान दिवंक ना. आयज बी हांव पळयता काय गोश्टी येता, काय लोक व्हिडिओ करता, व्हायरल करता आनी हेरिटेजाचेर उलयता ते हेरिटेज एरियान. आनी जे कन्जर्वेशन कमिटीचे म्हाजेच कडेन कारभार तेजो आसा हांवेनूच ते हेरिटेज एरियाचे नोटिफाय केल्ले की हेरिटेज एरियाचे भितर आनी जे बफर झोनाचे भितर कसलीच गोश्ट जावची ना. हे आयज पर्यंत आमच्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान जे आमचे सगळे इमोशन्स अटॅच असलेल्यो गोष्टी ते सगळ्या गोष्टीचेर लक्ष दवरून TCP डिपार्टमेंटान 25 लाख हे अमेंडमेंट हाडपाचें. आनी म्हाका दिसता की मुख्यमंत्री मान्य करतले कारण हे पब्लीक इंट्रस्टाची गोश्ट आहा. 25 lakhs मिनिमम प्लॉट सायज अप टू 1 crore पर्यंत पेनल्टी आसलेली फॉर हिल कटिंग एंड इल्लिगल प्लॉटिंग. आनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जर येता तर ह्या सगळ्या गोष्टीचेर लक्ष आमच्या सरकाराचें आसतलें, डिपार्टमेंटाचें आसतलें. इल्लिगल कटिंग हे खंय तरी थारोवपाक जाय आनी ते मुख्यमंत्रीन आदेश जे दिला जे तलाटी आनी डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार हे मुख्यमंत्रीच्या आदेशाचें पाळन करपाची त्या अधिकाऱ्याची जबाबदारी आसा. डिपार्टमेंट आमकां जर कोणी लक्षान हाडून दिले तर डिपार्टमेंटाचें कितें आसता लिमिटेशन ते आमकां ते FIR फायल करचें पडटा, तेजे नंतर ते कोर्टान वयता. आनी म्हणूनच अमेंडमेंटाच्या माध्यमांतल्यान TCPचो कायदो आनी एक स्ट्रॉंग करपाचें आनी वेगळ्या तरेचे ताका एक पावर दिवपाची इन टर्म्स ऑफ प्रोसिक्युशन आनी ह्या तरेचे गोष्टी करपाक म्हणून आमी अमेंडमेंटाचे उल्लेख केला. एक राजपास कायद्यान बदल करपाचे आनी दुसरें इस्कॉलांनी पयली ती 10वी पर्यंत रोमी लिपींतल्यान कोंकणी शिकोवपाचे. अशी ग्लोबल कोंकणी फोरम 2 बिलां तयार करून आमदाराक आनी मुखेल मंत्र्याक दितलो म्हूण फोरमाचो प्रेसिडेंट केनेडी आफोन्सान सांगलें. रोमी लिपीक राजभास कायद्यान घालपाचे विशीं जागृताय करूंक फोरम गांवांनी कोणशांनी जागृतायेच्यो कार्यावळी कोत्तल्यो म्हूण ताणें सांगलें. ग्रामसभाची रोमी लिपीक तेंको दिलोल्या ग्रामसभेच्या वांगड्यांचे ताणें उपकार आटयले. चळवळ फुडें व्हरोन आमी कॉर्नर मिटींग आख्खे गोंयांत विलेजींनी एक विलेजींनी ही चळवळ फुडें व्हरोन आमी थारायला. पूण आमी मागता सगळे विलेजींनी जे फुडारी आसात रोमी लिपी आसा मोगी आसा तांच्यांनी आपल्या गांवांत एक कॉर्नर मिटींग ऑर्गनायज करची करूंक आमकां तांचो सहकार दिवचो. दुसरो प्रोग्राम आमचो जावन आसा आमी 2 बिलां तयार केल्यात. पयलें बील जावन आसा डिमांड ऑफ ग्रांट इक्वल स्टेटस फॉर रोमन स्क्रिप्ट अलॉंग विथ देवनागरी बाय अमेंडिंग द ऑफिशियल लँग्वेज एक्ट 1987 हें पयलें बील. आनी दुसरें बील जावन आसा टू इंट्रोड्यूस Roman Konkani in all schools in a phased manner, starting from standard 1st to the 10th standard. ही दोनूय बिलां आमी तयार करून आमचे CM डॉ. प्रमोद सावंत हाका दितले. तशेंच आमी आमचे 40 आमदार गोंयचे जे आसात तांचे हातीन व्हरोन ही दोनूय बिलां आमी ताका दितले. तो कितले मेंबर आसा आनी खंयचे एरिया भितर तुमचे मेंबर काम करता? आतां मेंबर आमचे गोंय 2 आसात. साश्टीतूच ते साश्टीतूच ना थोड्यांक दिसता रोमी लिपी म्हणल्यार फकत साश्टी, पूण आमचे मेंबर पेडण्यांतूय आसा, काणकोणांतूय आसा, फोंड्यांत आसा, साताऱ्यांतूय आसा. आतां हे सगळे आमी रिजनरेट करतात आनी ग्रुप्स करून सारके हे करून आमी फकत रोमी लिपी ऑफिशियल लँग्वेज एक्टान घालपाकूच दवरून त्या गांवांनी कोंकणीचो वावर करपाक
त्या गांवांत जावचो न्हू आख्खे गोंयभर आनी तशेंच ज्या ज्या वाठारांनी कोंकणी उलयता कोंकणान जावं इंटरनॅशनल लेवलार सगळे कडेन आमचे ग्रुप्स आसा आनी सगळे कडेन आमचे ग्रुपाची स्थापणी जाता. मोर्चे गांवच्या लोकांन आपणाचो गांव सांबाळूंक पावलां उबारलीं ताची सुर्ती घेवन चोपडेच्या लोकांन आपणाचे गांवचे जमनीचें रुपांतर जाता तें आडावंक आनी आपणाचो फुडार सुरक्षीत उरूंक आनी सैमाचे जागे सांबाळूंक गांवच्या लोकांन गोंयचे देवतेचो आशिर्वाद मागलो. त्या गांवच्या लोकांची विनंतीक जाप दिवन थंयचो लोक जमनीचें रुपांतर जावचें न्हय म्हूण वावुरता आनी कोसरवता ताका थंयचो आमदार चित आरोलकारान तेंको दिवंक बसयला. गांव जोडतो तू मूळ पुरुषा त्याला मागतो पुढं पर्याय तेव्हा तू चोपड्यात जुगापती देव करला तेव्हा तू 24 बदलातो राजा त्याप्रमाणे तेव्हा आई जेव्हा ह्या तुझे सगळे देवा तुझे गावातले जेव्हा हे लोक तुझे जमलेले असतात त्याप्रमाणे तेव्हा तुझ्याकडे मागला त्याप्रमाणे तेव्हा आई जेव्हा आमच्या सगळ्या लोकांची जी मनाची जी आमची जेव्हा इच्छा असा जो जो काही प्रकल्प जेव्हा ते कोणतरी हे दिल्ली करायला जेव्हा ते उभं करपाचो प्रयत्न केला त्याप्रमाणे तेव्हा जे आमचे आमदार मेन म्हणजे आमचं बरोबर सेवांक देवा बरी बुद्धी दिवन देवा जे कितें देवा थंयसर तेणी आपलं लक्ष घालून देवा हे जे कितें देवा थंय चलता ते तेणी बंद करपाक जाय अशें ते देवा तुजे कडेन मागता देवा तू गट्टेवार धर तुजे कडेन मागला तुका चमत्कार देवा तू धरून जाणा पण देवा तू सोडूंक नको अशें ते देवा तुजे कडेन मागता. Residents of Chopdam have raised concerns over the massive scale land conversion taking place in their village. They have alleged that around 4 lakh square meter land have been converted to build new houses and structures. They have voiced a strong opposition on this project. आमचो जो चोपड्या गांवाचो विध्वंस करपाचो जे मंत्र्यांनी ठरयला त्याच्या विरुद्ध आता आमी गाराणे घातलेले आसा आनी हे जे कोणी मंत्री आसा तांकां ह्या देवान ते शिकोवचे आनी तांकां जाग्यार हाडचे. चोपड्यान आमची सगळीच घरां 200 घरां आनी आयज हेंच्यांनी 4 लाख स्क्वेअर मिटर जवळ 4 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन कन्वर्ट केल्या. 4 लाख स्क्वेअर मिटर म्हणजे जवळ 1600 घरां येयली चोपड्यान जाल्यार आमकां खंय तरी हे शर्मा वर्माच्या मिटिंगान बसचें पडटलें. दुसरी गोष्ट म्हणजे हेंची सगळी जी सिवेज प्रॉब्लम वॉटर प्रॉब्लम लायटीचो प्रॉब्लम ह्यो सगळो आमकां फेस करचो पडटा आनी हे आमकां नाका असले प्रोजेक्ट म्हणून आमी मागता. आमकां हे प्रोजेक्ट सगळे कॅन्सल करचे आनी रिवोक करून सगळे प्रोजेक्ट फाटीं व्हरचे. आमकां एकूच प्रोग्राम असलो व्हडले प्रोग्रामच किंवा असले हेंचे हें नाका प्रोजेक्टच नाका आमचे सगळे निवारण करता म्हणून आमी जीत बाईक आयज आमी हांगसर आपयल्लो आसा आनी तेचे कडेन आमी हांगा मागणां घालता की आयज आमची प्रॉब्लम काय जाल्लो आहा की आमचे 4 लाख स्क्वेअर मिटर जवळ जमीन कन्वर्ट केल्या. आमची 24 चोपड्यान घरांत 200 आनी कन्वर्ट खंयची केल्ली आहा नो डेव्हलपमेंट झोन ज्याचो डिग्री आहा न्हू स्लोप डिग्री मोर दॅन 30 डिग्रीज आसा. चोपड्याचो इशू आहा तो जो अंडर 17 2 आनी 13 अंडर जे कन्वर्शनां जाल्यार वा जावपाची आहात म्हाका दिसता आनी एसेंब्लीनूय मांडला बरे भशेन आनी एसेंब्लीन सगळे क्लियर कट केले. तेंच्यांनी फाटल्या दिसांनी म्हाका पंचायतीनूय आपयलेलो आनी पंचायतीनूय मागीर पंचायतीन रेजोल्युशन घेतलें. रेजोल्युशनूय तेंच्यांनी घेवन कन्सर्न डिपार्टमेंटाक ऑब्जेक्शनूय फायल केलें पूण तांकां आजून पर्यंत ते म्हणटा रिवर्ट कांय येवंक ना तांकां कांय सांगूंक ना. टोटल आख्खो गांव आगारवाडे चोपडे आख्खो गांव 2.5 लाख स्क्वेअर मिटरान आहा आनी कन्वर्जन जर जाला ते 3,80,000 स्क्वेअर मिटरान जाला. सो खंय तरी गांव जो आहा त्याच्याहून एक्स्ट्रा हे कन्वर्जन जाला आनी ते दोंगर भागान जाला आनी सकयलो जो गांव आसा तो इफेक्टीव जातलो डेफिनेटली. आनी होच कन्सर्न ह्यो आमच्या हावजान मेन्शन केल्लो आनी तेन्ना मिनिस्टरान एश्युअर केल्लें की हांगासर इन्स्पेक्शन करून जर ते नॉन डेव्हलपमेंट स्लोप ओ पॅडी फिल्डान जर जाला कन्वर्शन डेफिनेटली ताका खंय तरी वेआउट काडून ते आमचो गांव आहा तो सेफ करतले म्हणून. पूण तेंचे म्हणणें जाल्यार ते खूब तेंप रावले वाट पयले तरी पूण तांकां आजून जस्टीस मेळना. म्हाका दिसता आयज तेंच्यांनी म्हाका विवेक बाबान फोन केल्लो यो म्हणून हांगासर कित्याक आमी सगळे गांवांतले सगळे जमले आनी तेंच्यांनी सांगणें देव वेताळा कडेन केला आनी सगळ्यांक खबर आहा वेताळाची ताकद आनी पावर कितें ती आनी हो म्हणजे आमी सुद्दां 1000 फावटी चिंततात कितें कसले शब्द भायर काडपाक सुद्दां हांगासर
तेंच्यांनी आयज ताका सांगणें केलां. म्हाका दिसता तो न्याय दितलो आनी सगळ्यांक मेळटलो. हांव हे सगळे आहा ते आमच्या ऑनरेबल TCP मिनिस्टराक फॉवर्डूय करतलो आनी प्लस आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या डिस्कशनाकूय हाडटलो की तांकां फॉरेस्ट रिपोर्ट अजून मेळोंक ना, बाकीचे जे कन्वर्जन जालां तेचेर जस्टीस तांकां मेळना. सो तांकां जस्टीस मेळपा खातीर पूर्ण म्हजो सपोर्ट आसता. सांगे बावटो उबोवपाचो जागो नेटोवपाचें काम उण्या दर्जाचें केलां ते विशीं मंगळारा दीस हुस्को उक्तायलो. जे पावंडे बावटो उबोवपाच्या जाग्यार पर्यंत वेतात ताची दशा जाल्या. ह्या वावऱ्याक सांग्याचे नगरपालिकेन कंत्रादराक 15,000 रुपया फारीक केले, पूण ताका फारीक केल्यात म्हूण दाखोवंक बिलाचो रिकॉर्ड दवरूंक ना. कंत्रादरान ह्या वावराक पोन्ने आनी उरलेले तिजुले वापरल्यात म्हूण दोको दिवपाची खबर उजवाडा आयली, जाका लागून लागू जावपी अधिकाऱ्यांची बेपरवा दिसून आयली. सांग्यार बस स्टँडाचेर आनी हे जे म्हाज्या फाटल्यान पळयतात हे जावन आसा प्लॅटफॉर्म म्हळ्यार एक जे 19 डिसेंबर 26 जानेवारी या 15 ऑगस्ट जे आसा ते हे जाग्यार झेंडो फडकयतात. ही पोस्ट येता पायप आसा, पूण काही दीस पयलीं हे पळयात ते फाटल्यान बसयल्या ते जे टायल्स आसात ते खंय तरी पडलेले आनी ते खंय तरी डिमांड केलो लोकांनी की ते बसयचे. आतां पळयात हे 7 टायल्स आसात ते बसयल्ले आसात, पूण वेगवेगळे कलराचे आसात. अशें दिसता की खंय तरी उरलेले कोणाले पडलेले खंय तरी हाडून हांगा बसयल्ले आसा. आनी हेजे जे इस्टिमेट आसा हे कामाचे खंय तरी इन एडवान्स 15,000 ऑलरेडी जे कोणाक काम दिल्ले तेका दिल्ले आसा. आनी हेजी जी अजून बील जालें ना हेजें, पूण खंय तरी हे 7 टायल्स बसोवपाक सपोज एडवान्स 15,000 खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिता जाल्यार ही खंय तरी एक म्युन्सिपालिटीची बेजबाबदारीपणां दिसून येतात. कारण काम जें आसा तें पळयनासतना कितलो इस्टिमेट जातलो हे जे खंय तरी अंदाजान खंय तरी 15,000 करप आनी इन एडवान्स 15,000 दिवप हे 7 टायल्स अशे बारीक कामां खंय तरी ही एक खंय तरी जबाबदारी दिसून येता म्युन्सिपालिटीची. आनी असले कामां खंय तरी जाता तेन्ना खंय तरी करप्शन जाता अशें दिसून येता. 1 2 3 4 5 6 7 टायल्स 7 टायल्साचे सांगे म्युन्सिपालिटीन 15,000 बील केल्ले आहा आनी 15,000 बिला मध्ये खंय तरी बील सुद्दां अजून दिले ना. ऑलरेडी कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे दिल्ले आहा, कॅशराक हांवें विचारलें बाबा कितें चलता काय म्हणून 15,000 7 टायल्सांक तरी 15,000 दिवपाक लागले. हांवें बरे बरे कॉन्ट्रॅक्टर जे आमची कामां करता तांकां विचारलें, ते म्हणटा मातशें तूं टायल्स हाडला आमी 2,000 करता, कोण म्हणटा तूं टायल्स आमचे धरून आमी 3,000 करता. मग अशी लूट ह्या म्युन्सिपालिटीन चल्लेली आहा. म्हाका खबर ना हे आपल्या जिवाक कितें समजता ते लूट मारपाक सोदता. आयज खंय तरी DMAचेर सो मोठो कॉग्निजन्स घेवपाक जाय, चीफ ऑफिसरान एक्ट जावपाक जाय, इंजिनियरान एक्ट जावपाक जाय. ते कोण हेतून कोण घुसपला ह्या चोरयेच्या कामान जे लोक 15,000 सुद्दां पाटिशेर जावन आयज 15,000 लूट मारपाक लागलेले आहा. अशी रितीन तर म्युन्सिपालिटी चलपाक लागली. बारीक बारीक कामाचेर 15,000 लूट जावपाक लागली. त्या व्हडल्या व्हडल्या कामाक कितें जातलें हें सांगेकारांनी चिंतपाक गरज आहा. आनी कोण तरी उलोवपाक जाय, पण आमी तर उलयना. लोकांक दिसता मेशू कितें मेळटा म्हणून सगळे हितून घुसपले म्हणून. पूण कितलेशे कावन्सिलरांक तांचे सुद्दां कावन्सिलरांक खबर ना हे 15,000 बील कशें जालें तें. कारण ती सुद्दां अजब जाता 15,000 7 टायल्सांक पडटा काय म्हणून. हे हिंगा लूट मारपाचें काम चल्लेलें आहा. रिनोवेशन हांवें 3 म्हयने पयलीं रेजोल्युशन घेतलें हिंगा हेजें रिनोवेशन करपाचें म्हणून, पूण आजून सुद्दां रिनोवेशन जालें ना. 15,000 रिनोवेशन फक्त 10 दीस पयलीं आनी गडबडीन केल्लें आहा आनी गडबडीन 7 ते 8 टायल्स लावपाचे 15,000 घेतलेले आहा. आनी आयज हाजें कितें तें स्पश्टीकरण येना. हेराल्ड TV खातीर गौरव सतर्क. सोमारा दीस सांजेर एक व्हडलो रूख मोडोन तामोन दवरलेल्या 2 मोटरांचेर पडलो आनी त्या मोटरांचेर चलोवपी मातशे जखमी जावन बऱ्याच व्हडल्या संकोश्टांतले वाटवले. ही घडणी भरपूर पावस जोडटालो आनी कोर वारें मारतालें तेन्ना वास्को सांत आंद्रेच्या इगोर्जे समोर घडली. बऱ्या नशिबान म्हणटात ते परी वास्कोंतल्या ह्या रस्त्याचेर सदांकाल भरपूर लोक यो वच कोत्तालो, पूण ही घडणीच्या वेळार थंय कोणूच लोक नासलो. उजो पालोवपी खात्याचे मनीस वेगी वेगी घडणीच्या जाग्यार आयले आनी मोडोन पडलेल्या रुखाचे कांदे कुशीन काडले. On Monday, a tree came crashing down onto parked cars in Vasco. The drivers had a narrow escape as they had left their cars just minutes before the tree fell. The old tree collapsed due to heavy rains and strong winds. Traffic police were also on site to manage the traffic flow while the tree was being cleared. मैं गाड़ी लेके आया, गाड़ी यहाँ पे पार्क किया, पार्क करके थोड़ा देर बैठा, मुंह धोया, पानी पिया और उधर बैठ के थोड़ा टायर्ड था बैठा. फिर यहाँ से ऑफिस गया. बस ऑफिस पहुँचने की देरी से 4 से 5 मिनट मेरे दोस्त ने कॉल किया जल्दी आ जा. पहले कॉल किया तो मुझे लगा मैं बिजी था बोल के, तो मैं बाद में कॉल करेगा. वापस कॉल आया
तो मैंने बोला कि क्या हो गया, तो वो कहता तेरा गाड़ी कंप्लीट स्मैश है। देखा तो झाड़ जिधर ड्राइवर सीट है उधर ही पूरा अंदर घुस गया। जहाँ पर आप बैठा था उधर ही भगवान ने बचाया। सेकंड लाइफ है, सिर्फ 4 से 5 मिनट का फरक है। माझे नाव संतोष नांबियार। हांव जस्ट 5 मिनटां पयलीं गाडी पार्क केलो आनी आतां लिना हॉटेलार चाव पिवपाक गेलो। चाव पिवन जस्ट भायर येता म्हणून जाल्यार झाड पडलें। कितल्यांक सुमार गजाल हे? आतां एक 10 मिनटां पयलीं आतां 5 जातली तेन्ना हांव 4:55 म्हणल्यार येयल्लो तेन्ना हांगासर जातालो। हांव मातसो फुडें जाता खंय तरी झाड बँड जावन पडलें। एक्चुली इतलें बॅड लक म्हणपाचें आनी गुड लकूय म्हटल्यार जाता। वास्कोन ऑलमोस्ट आमी रिस्क जी झाडां आहा पळय सगळी ट्रीम केलेली आसा। हें एकूच खंय तरी उरलेलें आनी ते सायडीक आसलेलें एक्चुली, पूण फुडें हॉटेल आसा आनी तो 2 जाण ते चायेक गेल्लेले। इतले सेफ हांव म्हणटा दाम बाबाचें ब्लेसिंग म्हणटा हांव की कोणाक कांय जावंक ना इतले, आनी ते सारके टॉपाचेरूच पडल्या। सपोज तो भितर कोण आसलेलो जाल्यार ना जातलो आसलो मनीस। हांव म्हणटा तेजे बॅड लक आनी तेजे गुड लकूय म्हटल्यार जाता। आनी मागता ऑलमोस्ट सगळे कावन्सिलर बरें काम करता, पूण असो जो इन्सिडंट जाता तो सांगूंक जायना, पूण सगळ्यांनी आपआपले केअर घेवपाची गरज आसा। 25 ते 30 झाडां आमी ट्रीम केली आनी जी डेंजर जाली ती कट केली ते हेल्प ऑफ MPT आनी गोवा सिटी क्लिनिक खातीर। पूण हे आयज एक दुर्घटना घडली की एक व्हडलें झाड उरलेलें चर्चीच्या ऑपोजीट, तें आयज पडलें 2 गाडयांक सारकें भयंकर डॅमेज केलें। ते 2 मिनटां भितर ते भायर सरले म्हणून आनी पडले म्हणून बाबा ते वाचले, नाल्यार खंय तरी बरो व्हडलो हे जावपाचो कांड जावपाचो। पूण देव बरें करूं म्हणजे पावसा सप्तकाच्या टायमान असलें कांय घडोंक ना आनी कोणाकूय त्रास जावंक ना। आतां आमी फायर ब्रिगेडीक आपयले आनी ते झाड कट करून सायडीक काडटले। पोरचीक लागू जावपी साबार म्हत्वाच्या विशयांचेर भासाभास करून सुटावे करूंक कुच्चोरी काकोरेचे नगरपालिकेन मंगळारा दीस सोमात आपयली। जाता तितली बेगीन केरीत भाशेन नव्याच उगडलेल्या टेटरा आनी नगरपालिकेचे इमारती भोंवती गाडयो पार्क करपाचे जागे कुणान दोत्तात ते उर्चीन चालीक लावप आनी मुखेल विशयाचेर भासाभास जाली। त्या भायर सद्याक कचरो एकठांय करपाची अडचण चलता आनी ताका लागून कुडचोरी कचरो एकठांय करून दवरपाच्या जाग्यार घाण येता ताचेर चड भर दिवन तोय प्रोस्ट सुटावो केलो। कचरो एकठांय करून दवरपाचो जागो दुसऱ्या जाग्यार आलोयलो जाल्यार त्या वाठारान घाण येता ती ना जातली आनी सगल्यांक नितळसाण वस्तुली म्हूण जमातीन विचार जालो। मेन पॉयंट्स म्हणल्यार तुगेले जो म्युनिसिपल म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग जे आहा पयली तो पार्किंग इश्यू आशिल्लो रिगार्डींग तो एक आशिल्लो आनी थोडे आनीक इश्यू आशिल्ले रिगार्डींग भितर इंटरनल जे कन्स्ट्रक्शन केलां ताचेर एक इंटरनल तें डिस्कशन जालें। सो त्या डिस्कशनाक आमी ताका आमची जी एरिया आसा पार्किंग एरिया ती ताका आमी मार्क करून दिवन जाल्या सो ताणें आमकां जे 10 पार्किंग जे बेजमेंटान आसा तशेंच फ्रंटान ताका 7 पार्किंग जाल्या मुखार तो आमकां मार्क करून दितलो आनी त्या प्रमाणे आमी व्हेकल लायतले। आनी गार्बेज कलेक्शना वयलो खंय तरी इश्यू जालो? गार्बेज कलेक्शन तागे ते डोर टू डोर जातालें सो मदीं तागे लेबरूय मदीं बरें ना पडलें सो ताका लागून तें मातशें हें आशिल्लें। सो आतां ताणें सांगला प्रॉमीस केला जो डंप जो थंय जाता जे कलेक्शन ते जाता ताचेर मातसो इश्यू जालो ते शिफ्ट करचें म्हणून। सो हांवें ताका सांगला कॉन्ट्रॅक्टराक जाता तितले बेगीन ती एरिया मातशी क्लीन दवर आनी जो पर्यंत दुसरे कडेन आमकां जो जागो मेळना शिफ्ट करपाक तो पर्यंत ताका सांगला ती जागो मातशी क्लीन दवर म्हणून। आतां कुडचड्यार एक इश्यू जाल्लो की तारकर जी जेटी आसा थंय खंय तरी एनक्रोच जालो म्हणून आनी आतां हालीं लँड एंड सर्वे तेणी वचून हें केल्लें तेजे बद्दल जे म्युनिसिपालिटीची कितें स्टँड आहा? आमकां कांय कोण एप्रोच जावना कित्याक तेच कंप्लेन डायरेक्टली मामलेदाराक गेल्ली आनी तो जो मनीस कंप्लेनर आसा ताणें मामलेदाराक कंप्लेन केल्ली। सो मामलेदारान ते सर्वेयर धाडलो, सर्वेयरचो रिपोर्ट दितलो। एक्चुली ताणें हाजेर हें केलां कितें म्हणून गव्हर्मेंट लँड एनक्रोच केलें म्हणून। सो जे कितें एनक्रोचमेंट कितें आहा ते सर्वेयर ते मार्क करून गेल्या तो ते रिपोर्ट ते तांचे दितले मामलेदाराक। मागीर तुमची कितें स्टँड आसा? तुमची आमकां कोण अप्रोच जावना, आमकां कांय कोण कितें रेव्हेन्यू येवपाचें कितें? मागीर आमी आतां जशी एक्टिविटी चालू जातल्यो तशें आमी तांकां ट्रेड लायसन जे आसा आमी पळयताले विचारताले सीओक घेवन बसताले वेदर वी आर आमकां जो रायट आसा काय म्हणतो ट्रेड लायसन ते बसोवपाक त्या प्रमाणे आमी तांकां ट्रेड लायसन बसयतले। आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच। हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकलें देखून तुमकां देव बरें करूं। अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात।